मोगळा भावा भयणीनो, आपोस्लांची बोट दोयऱ्याचेर एका बोटीच्या गुड्डी सारकी हालताली आनी देखूनच ते एकदम भियेल्ले. आमच्या जिवितांत दुखी कोंतीचे वादळ वारें मारता तेन्ना आमी भियेता, कोण ना दिसता, देव ना दिसता, एकसुरेपणाचें जिवीत जिवंक पडटा, निराशीपणाचें जिवीत जिवंक पडटा. आमी आमच्याच वस्तुंगी जिवीत जियेता तेन्ना, पूण आमी एकसुरी ना. तो देव जेजू जो आपल्या शिसांक सवये वयता त्या वादळ वारें मारताले ते राती दोयऱ्याचेर चलोवन तांची सरशें वयता आनी तांकां म्हणटा, भियेनाकात, धीर दवरात, हांवच तो. जेजूक आमचे कडेन ताचेर थीर विस्वास दवरून जेजून रिगून रावून आमचें जिवीत जियेलें जाय. देखून तो म्हणटा, भिवं नाकात, हांव तुमच्या बरोबर आसता, आसा, मोरो पर्यंत आसतलो. आनी त्या शिसांक पेद्रूक म्हणटा, हलक्या बावार्थाच्या मनशा, कित्याक म्हूण तूं दुबावलोय? पेद्रू जेन्ना जेजूक म्हणटा, सायबा तूंच जाल्यार म्हाका दोयऱ्यार चलोवन येवशें कर. जेजू म्हणटा ये, आनी तो देंवन उदकान चलोवन वयता. पूण तें वादळ वारें तेका पळयल्या उपरांत भियेता, बुडोवंक लागता. जेन्ना जेजूचेर तो विस्वास दवरून चलत वयता तेन्ना कांयच जायना, पूण आपल्याच्यो स्तंगी ते वादळ वारें पळयल्या उपरांत बुडटा. सो आमच्या जिवितान आमी चुकता, जेजूच्या जिवितान रिगून रावना, जेजू पासून पयस वयता तेन्ना आमकां आमी निराशी जाता, निराशी जिवीत जिवंक पडटा. जेजू आमच्या जिवितांत सगळ्या प्रश्नांक आसल्यार जाल्यार सगळ्या प्रश्नांक आमी फुडो करूंक शकता. जेजू विरेत आमचें जिवीत बुडोवंक पावता. जेजू कितेंच अवघड न्हय म्हूण आमी आमच्या वस्तुंगी जिवीत फुडें व्हरूंक सोदता तेन्ना आमी निराशीपणाक, कश्टांक सापडटा. सदांच जेजू आमच्या कश्टा दुखींनी हाजीर आसा आनी ताचे हाजीरपणान अनुभवून या आनी जेजूचेरूच पातयेवन सगळ्या कश्टांक फुडो करूंक वावरुया.